भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूंस जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषूंक तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि महिमा सदा बापा सर्वदा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देण म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें नांव समका येवंक तुजी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ्य दिता आसतना पवित्र आत्म्याच्या कृपेक मागया कित्याक आमी फेंतेकोस्ताच्या तयारेर आसा. सताचो पवित्र आत्मो आमचे देवन येवं आनी आमकां शिकोवं आनी आमकां लीड करूं आनी आमकां आदार दिवं. पवित्रची भरती आमच्या जिवितार येवचे तर मागया. एकडें मागया म्हज्या फाटल्यान आमचे दोळ आमी दांबया. सताच्या पवित्र आत्म्या सताच्या पवित्र आमचे देवने आमचेर देवने सर्गीच्या आत्म्या आमचे देवने हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानान आमकां भोर तुझ्या कृपेन आमकां भोर आयच्या दिसा पवित्रपणान जियोंक सताच्या वाटेर चलोंक आमकां कृपा लाभय. सर्गीच्या आत्म्या ध्यानाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या आमचे देवने पवित्र आत्म्या वायटांतावन आमकां मेकळे कर पवित्र आत्म्या सर्गीच्या वस्तूक लालेवन रावूंक आमकां शिकय. हालेलुया हालेलुया अर्घा तुका बापा अर्घा तुका जेजू अर्घा तुका पवित्र आत्म्या अर्घा तुका पवित्र आत्म्या शिकोणदार तूं जावन आसाय बुजवणदार तूं जावन आसाय आमचो आदार तूं जावन आसाय. या 8व्या दिसाची भासून ही जावन आसा गी. आज सोमार 8व्या दिसाची भासून आमकां म्हणटा इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 60 ओळी 19 तावन 20 पर्यंत आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 19 to 20 उतार पळया. ह्या फुडें दिसाचो सूर्य तुजो उजवाड जावचो ना आनी रातचो चंद्र मातसो प्रकाश तुका उजवाड दिवचो ना कित्याक सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातालो. सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातालो आनी तुजो देव तुजी महिमा जातालो. तुजो देव तुजी महिमा जातालो. परत म्हणटा पळया ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तमचो ना ह्या चंद्र ना जावचो ना कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. तूं येदो मातशें रुदान कर नासाय येदो मातशें दोळ्यांत दुकां गळोवन आसाय येदो मातशें आज इरान बेजारान खतीन बुडलाय तुवें सगळें रुदान पयस जातलें आनी सर्गीची सकत आज तूं अनुभव करून घेतलें. आमी फेंतेकोस्ताच्या तयार आसा.
ह्या फेंतेकोस्ताची तयारी आसता आसतना हर एक दिसा एक उतार मागा जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 जो हांव प्रमाणे शुभ वर्तान अविश्वास 16 वळी 13 बरें करून बायट करून सदां म्हणा एकडे वाचचे आमी आणि स्वतःचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक तुमकां तो संपूर्ण सताक पवित्र आत्मा तुका अर्द्यार सोड नसना पवित्र आत्मा अर्द्यार तुका सोडिना आज एक देवाची वर्ती बसवणी साताचो पवित्र आत्मा तुमचेर येवंक जाय साताच्या पवित्र आत्म्यान लाल येवंक जाय आज आमचे रुदानाचे दीस सोंपतले तुजो काळोख उजवाडान बदलितलो कित्याक येदमशे तूं काळोखांची येतें आसाय तुका खंयची वाट म्हणली कळना इवन स्टक जावन आसाय तूं हाता घालून वयची काम कितें म्हण कळीत ना सगळें ब्लॉक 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 जायते फावटी म्हणटात की आमी इतले मागणी करता कित्याक हे प्रॉब्लम हे समस्या आमचे तर कित्याक पयस सरना कित्याक आमची वाट उक्ती जायना माग आसता साताच्या पवित्र आत्म्या म्हजे देवने आज साताच्या वाटेर म्हाका सरय साताच्या वाटेन म्हाका जीव करपा दी तुज्या मोगा लागीं म्हाका एक कन्न दवर तुज्या ध्यानान म्हाका भर तुज्या फळान म्हाका भर पवित्र आत्म्या बापाची वळख जेजूच्या मोगाची गूढ अर्थ जेजूच्या मोगान म्हजें काळीज लासूं दी पळया म्हज्या मोगाचेर आमचें जिवीत परिपूर्ण रितीन बदलावण जाता एक घडी हांव तुमच्या मुखार एक मोठी एक घडी सांगता म्हज्या मोगाचेर SLCचो एक स्टुडंट आनी ताका एकदम ब्लायंड जालो की एग्जामीच्या पयले एग्जामीचे 3 दीस ताका डेंगू ताप आयलो आनी ताका शिकायची म्हणून बारी आशा आनी भक्तिवंत भुरगो हर एक घडी आमच्या मागणी आयकता मात्र बायबल भोव अपुर्बायेन वाचून आसा म्हज्या मोगाचे न्हू हे 3 दीस कितें करचें म्हूण कळोंक ना एक राती ताणें मागलें फाल्यां एग्जाम आज मागलें एग्जाम वचूं जायना सगळें आंग ताजें फट्टें आसा ताका ताप कठीण ताप हे डेंगू हे टायफॉयड कितें डॉक्टर म्हळें आनी तसल्या परिस्थितींत ताणें एक पवित्र आत्म्या फाल्यां म्हाका एग्जाम बरोवंक जाय पवित्र म्हाका तूं शिकय आज हांव काळोख म्हज्या जिवितान आयला हो काळोख तूं उजवाडान बदली म्हज्या मोगाचेर न्हू सकाळीं उठता ऑल रायट आनी सकाळीं परतून गेलो एग्जामीचे पेपर घेवंक त्या स्वता बसतो पवित्र आत्मा तुका स्वागत करता तुवें म्हाका शिकोवंक जाय कित्याक हांवें वाचलें सगळें म्हजी उडास जातावन गेला आज तूं म्हज्या आदाराक ये तूं म्हाका शिकय म्हज्या मोगाचें न्हू ताणें बरयलें पेपर कितें बरयलें ताका कळीत ना भोव अपुर्बायेन ताणें पेपर बरयलें हालेलुया म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमकां कळीत नातली संगती पवित्र आत्मा आमकां कळीत करता आज कळीत नातले गूट आमकां पवित्र आत्मा कळीत करता त्या खातीर म्हणटा जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजून परतान तांचे उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो म्हजो पाटलाव तर जेजूचो मोग करताय आज क्रिस्तीपणांची येताय क्रिस्ताचो पाटलाव दवर जावन आसाय क्रिस्ताच्या आज मिसावान तूं वांटेली जावन आसाय जाल्यार काळोखाच्या कामाक हात लायनाका इवन कोर्टान केस की इवन बुरशेपणां जिवीत घी पसडपणां जिवीत घी या बेबदेपणां जिवीत घी गाळी शिराप घी असल्या संगतीक भितर सरनाका तुकाच तूं खालतो कर जेजूच्या मोगात एक संवराव ह्या सोमारास जेजू तुका आपण दिवन आसा आज तुजे भितर असो काळोख उजवाडान बदलितलो जेजू आनी प्रत्येक तरा म्हणटा की तुजे रुदानाचे दीस सोंपतले म्हणटा उतार देवाचे तुजे रुदानाचे दीस सोंपतले तुजे काळोख उजवाडान बदलितलो त्या दाळा तुवें त्या क्रिस्ताचो पाटलावदार जाल्ल्या वेळार उजवाडांत तूं जियेल्ल्या वेळार काळोखाचे निर्फळ कामाक तुवें पाठ करूंक जाय तेन्ना तुजो उजवाड आज दिवपणे दवरल्या बरें आसतलो परतून म्हणटा आमकां इसाया प्रवादी पुस्तक 9:1 म्हणटा की काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो मरणाच्या सवळेन देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो आज मरणाच्या देशांत रावतल्या हर एक व्यक्तीचेर एक उजवाड फांकलो तो जावन आसा जेजू त्या उजवाडान जिवया उजवाडांत एक रावया परत आमकां म्हणटा जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसार एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो तो काळोखान उरचो ना जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटाय
Acts of Apostle chapter 16 verse 31 म्हणटा. Acts of Apostle chapter 16 verse 31 एकडे वाच्या. ताणी मुळे सुमिया जेजूचे जेजू क्रिस्तचेर भरवसो दवर आनी भावार्थ दवर तवळ तूं बचाव जातलोय तवळ तूंय बचाव जातलोय तुझे घराणे बचाव जातले. म्हज्या मगाच्यान जेजू क्रिस्तचेर भावार्थ दवरया. एका इस्रायल काम करच्या एका भावान म्हाका सांगले गडीत भोवापर भायर उडा सांगी ब्रदर हांव हांगा उण्यान उणें 2.5 लाख जोडटा. म्हयन्याच्या अखेरे भितर पयशे खंय वता म्हाका कळीत ना. हर एक दीस हांव खावचें नासा. कोणेंय सांगलें तशें अशें जायते समस्या सांगले कित्याक तुवें पयशे उरना कितें प्रॉब्लम्स आसा आनी कितें जर कितें करचें म्हाका कळीत ना. हांव देदोस्पद जावन गेलो. फाटल्या 8 म्हयन्या पयलीं तुमचे मागणें म्हाका मेळ्ळें. हांवें आयिल्ले रीण म्हजें फारीक जावना. इतले जोडल्यार पयशे उरनातले. हांवें कंटिन्यू ह्या मागण्या देवाचे उतार बरो घेतले वाचून तुमचे कडेन पेटिशन घालूं ना तुमकां फोनय करूं ना. ओन्ली तुमी दिल्ले देवाचे उतार मात्र सुखान आसतना हांव पळयतलो वाचतलो आनी मागणें करतलो. देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरून सदांच मागणें करता आसतना ब्रदर फर्स्ट म्हयन्यान हांव 2.5 लाख जोडल्यांत 1 लाख म्हज्या हातांत उरोवंक सुरू जालें. फर्स्ट म्हयन्यात 1 लाख रुपया रिणाक दिलो. दुसऱ्या म्हयन्यांत हांव हर एक हांव त्या दिसा म्हजो इतलो भावार्थ घट जालो की देवाच्या उतरां सकत आसली आनी खंयच्याय उतरां ना म्हण नीत भरोसो दवरून घेतलो. म्हज्या इश्टांक मागणें धाडूंक सुरू केलें. म्हज्या इश्टांक देवाचें उतर धाडूंक सुरू केलें. पयल्या म्हयन्यात हांवें साक्षीदार जावन आसा. देवाचे सुमार 72 वर्ड ऑफ गॉड एवरीडे वाचते आसा. त्या वाचल्या द्वारी 1 लाख पयल्या म्हयन्यात म्हजे उरले आनी 1 लाख रीण फर्स्ट टायम हांवें फारीक केल्लें जावन आसा. तुमी आसता देवाचें उतर वाचा आनी खंडीत जावन तुमच्या समस्यांत देव तुमकां आदार दितलो. हांव एक साक्षीदार जावन लोकांच्या मदें देवाचें उतर धाडूंक सुरू केलें. आज एवरी डे 600 लोकांक हांव मागण्याचें लिंक धाडटे आसा. 600 लोकांक 1 वर्ड ऑफ गॉड हांव धाडटे आसा. तो म्हणा लागलो की ब्रदर 8 म्हयन्या भितर जे मुचार आयले सगळे रीण फारीक जावन आज 3 लाख रुपया एका जाग्याक हांवें टोकन दिला. म्हज्या मोगाच्यान उतार म्हणटा आज पळय जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसार उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना. जो कोण म्हाका सत मानता तो काळोखान उरचो ना. जेजू क्रिस्ताक सत मानुया. जेजूच्या उतराचेर भरोसो दवरया. आज खंयच्या उतराचेर न्हय. हो भाव म्हणून 72 वर्ड ऑफ गॉड एवरी डे हांव वाचता. एवरी डे तो नियाळ करता. ब्रदर हांव पियेतलो पियोवणें सोडलें. सुमार 18 जाणांचेर हांव रागार आसतो. तांचेर राजी जालो. देवाच्या उतरान म्हजें जिवीत बदलिलें. देवाच्या उतरान म्हाका परिवर्तन केलें. देवाच्या उतरान वायटांतल्यान म्हाका सुटका जावन दिली. देवाच्या उतरान एक नवें जिवीत म्हाका प्राप्त केलें. देवाच्या उतरान म्हाका उदरगतीन पावयलें. देवाचे उतार आज एक फुडार जावन म्हज्या मुखार रावोंक सुरू जालें. दोळे आमचे धांपया एकडे मागया. आज ह्या कांतारान भाग घेता आसतना 2 टेस्टिमनी आमी आयकत आसतना ते जिवंत जेजूचेर पूर्ण आमचो भावार्थ घांसोया. थीर रावा हाला नाकात. कांयच जायना ते विन जातल्यात. तुमच्याच हातान तुमच्याच चिन्नां तुमच्याच कुडीच्या विश्वान अद्भुत अचप तुमी पळयतला. आज कोणाचे उतार देवाचे उज्या सारके तुमच्या कुडींत आज भायर भितर येवं दी. उज्या सारके तुज्या मोतींत आज भितर येवं दी. उज्या सारके तुज्या कुडीच्या विश्वांनी भितर येवं दी. उज्या सारके तुमच्या शिरांनी देवाचे उतार वाळोवन दी. तुमी विन केदींच तुमी सकयल पडचे ना. एक कांतार आनी 2 टेस्टिमनी आयकुया. तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका चड आनी चड जेजू तुमचो जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका वंदन जेजू वंदन तुका वगळाप तुका
अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा तुका वंदन जेजू वंदन तुका होगळाप जेजू होगळाप तुका चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका तर सुमेल दया खातीर मागया आमी सकाळीच्या वेळार चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका चड आनी चड तुजी काकळू जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका हालेलुया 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 सकाळच्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया आराधन करया म्हणया जणेकले आमी हालेलुया त्या जेजूक आमी आराधन करया ताका आमी वाखाणया ताका आमी दिन वाचुया ताका आमी होगळसया आनी म्हणया हालेलुया हालेलुया त्या सुम्याक आमी ह्या सकाळच्या अर्घा दिता आसतना हांगा असली दोन टेस्टमनी आमी ह्या वेळार आयकवया. आनी लास्ट वर्साक हांवें म्हजें न्यू घराचें काम चालू केल्लें आनी अकस्मात म्हजो कॉन्ट्रॅक्टर पळोवन गेलो अर्देंच काम सोडून आनी ते पोत्तून चालू करूंक म्हाका जायत्यो आडखळ्यो येताल्यो आनी म्हजे पयशेय काबार जायत येताले. सो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करीत आसतालो. सो फायनली काल म्हजें घराचें काम कंप्लीट जालें. अर्घ तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, पाखाणी तुका जेजू, हालेलुया हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक हांव थँक्यू म्हणटा. हांव मँगलोर तावन उलयतां. देवान म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक केल्ल्या उपकारां खातीर हांव काळजान तावन अर्गां दितां. म्हजी पयली साक्स जावन आसा. म्हाका हाय एंग्जायटी आसली. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांय सांगून आशिल्ल्या. हांव आतां एंग्जायटी तावन संपूर्ण गूण जाल्यां. देवाक जावन अर्गांनी होगळाप. म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा. म्हज्या पुताक तकली दूख आसली आनी लेफ्ट सायडीन ताका कान तांबडो जाल्लो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांय सांगून आशिल्ल्या. आतां तो संपूर्ण गूण जाला. देवाक जावन अर्गांनी होगळाप. म्हजी तिसरी साक्स जावन आसा. म्हज्या दुवेक CMA एग्जाम आन्सर करूंक आसली ऑक्टोबरांत. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांय सांगून आशिल्ल्या. ताचे रिजल्ट डिसेंबरांत आयलें आनी तें पास जालां. देवाक जावन अर्गांनी होगळाप. आमी ब्रदर प्रकाश एंड फॅमिली आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीजस. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 तो तुमकां आदार दिता. पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्यांक आदार दिता. सांगाता म्हणया तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी विचारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. आतां पळय पवित्र आत्मो आमकां चलयता. पवित्र आत्मा आमकां चलयता. ह्या वेळार सांगाता म्हणया साताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार
तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पाठयतलो. तो आपल्या सक्तीचे कांयच उलोवचो ना. आपण आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. आता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 तो तुमकां शिकयता. पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता कितें करचें, त्या दाळा खंय उबें रावचें, कशें उलयचें म्हणून पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता. आतां म्हणया, पण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासां हाडटलो. रिव्हेलेशन चॅप्टर 2 वर्स 7 तो तुमचे कडेन उलयता. पवित्र आत्मा तुमचे कडेन उलयता. सांगाता म्हणया, पवित्र आत्मा पवित्र सभेक सांगता. ते आयकोंक मन आसा तो आयकोंक. जैते वोन जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितालो. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2 वर्स 10 पण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगड्याप्यो केल्या, कित्याक पवित्र आत्मा सर्व वस्तूची देवाच्या गूण संगतेची लेगून सोदना करता. हांगा 2 टेस्टमनी आयकुया. म्हणजे मगाच्यान आयचे पुतार बरें करून बाहेट करून आज पवित्र आत्मा उलयता, पवित्र आत्मा शिकयता. हर एक वायट हातावन आमकां तो निवारता. ह्या वेळार 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव मुंबयसून उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजी मम्मीचे चश्मा सांडलोले. ती बाजारात गेल्ली आनी ती शॉपिंग करताना तियेन आपले चश्मा खंय दवरले म्हूण तिका उगडास येयना हाडलो. आनी तिका चश्मा नासतना तिका बायबल वाचूंक खूब त्रास भोगतालो आनी दुसरें काम करूंक पूण तिका जायना हाडले. हांवें कंटिन्युअसली वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केले आनी दुसरे दीस जेन्ना ती पोत्तून बाजारात गेली तेन्ना तियेन एकल्या शॉपकीपराक विचारले. तेन्ना तेणें सांगले की वय काल तूं म्हजे दुकानार चश्मा विसरून गेले म्हूण हांवें ते सायडीक काडून दवरलेले. विस्मिता करणाऱ्या त्या एकल्याच देवाक हांव काळजांत अर्घा दितां. अर्घा तुका जेजू, पदवी तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुडियाळतान उलयन आसा. 5 म्हयने पयले हांव एक प्रॉब्लमा पडून चिल्ड्रन्स होमाक गेली. म्हाका थंयच्यान भायर येवंक जाय आसलें. इवन म्हज्या हेल्थांत इश्यूज स्टार्ट जाले. ते दळा हांवें म्हज्या घरच्यां सांगलें कशेंय जाल्यार म्हाका हांगा तानापोन राव म्हणून. तांणी सांगलें तुजें रड आयिल्ले शिवाय तुका भायर येवंक जायना म्हणून. हांव मस्त मागलें देवाडे कशें मनी म्हाका हांगाच्यान भायर काड म्हणून. ते दळा म्हज्या आंटीन ब्रदर प्रकाश करतान पिटिशन म्हाका दिलें आनी म्हणलें सदांय तुवें रिपीट कर म्हणून. हांव त्या दिसांत सदांय रिपीट करनासलें कळनासतना विदीन अ मंथ म्हज्या डॅडा गांवाक आयलो आनी म्हाका थंय ताणें रिलीज केलें. हांव धन्य देवाक अर्घ दिवंक आशेतां म्हज्या जिवितांत इतलो व्हडल्या जॉबा केल्ल्याक. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टीम म्हजे पासत मागल्ल्याक. म्हाका पिटिशन मेळ्ळें जावन आसा. साम 30:10, साम 86:7, साम 86:3, साम 130:1-2. Thank you Jesus, praise you Jesus, hallelujah. साक्ष दिवंक घडाय केल्ल्याक फस्ट येता पावता. विशेष रितीन आज एक बर आमचे दळ आमी दंप्या. विशेष रितीन माग्या सुमेची दैवीक सकत आम्हा सर्वांचेर आमचेर वाळून येवं दी. सगळ्या वायट हातान आमकां निवारून दी. जेजू तुज्या कृपेन आमकां भर, तुज्या दैवीक सक्तीन आमकां भर. आज कोणी आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाची लास्ट स्टेजीर आसा, येसू मी जेजू आज माग म्हणला हे सगळ्या व्यक्ती खातीर जण एकल्या खातीर तुज्या परतून मागता. तुज्या दैवीक सक्तीन भर, तुज्या कृपेन भर, अभिषेक कर, आशिर्वादीत कर. आयचो दीस आमचो नंदन कर. पवित्र आत्म्या तूं आमकां शिकय, तूं आमकां वाट दाखय. तुवें दैवीक कृपेन, दैवीक फळान, दैवीक देणान आमकां भर म्हणून तुज्या परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू पवित्र आत्म्याच्या उदेशी आयचो दीस तुमचो नंदन जावं दी. जॉन 16:13 तरणाट्यांनू, भुरग्यांनू, वडिलांनू सुखान आसतना वाचा. पवित्र आत्म्यान शिकोवन दी. 5 भासोणी थंय ते उगडापण केले कितें आसा बरेंकान बरोवन घेया. एक मोठें अनाउन्समेंट आसतलें देखून आयकया. 21 तारखेर शुक्रारा डिवायन स्प्रिंग कर्मलायत फादर्स थंय रिट्रीट सेंटरांत दनपरां 3 तावन 7:30 वरां पर्यंत
वन डे कन्व्हेन्शन आसा. सुखान आसतना एकामेकाक सांगा, व्हडा संख्येन येया आनी सुमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करया. ती सुवात आसा शेलीम लोलयम गोवा. त्या सुवातेर दनपरां 3 तावन 7:30 कारवार तावन 1.5 किलोमीटर आसतलें म्हाका दिसता. तुमकां सगळ्यांक बरें आसा कित्याक म्हणल्यार कर्नाटका बॉर्डर क्रॉस जावन थंयच गोवा म्हणचे फस्ट. त्या खातीर येया व्हडा संख्यान आनी सुमीची दैवी सकत अनुभव पिडेस्तांक कश्ट जाल्यांक हेरांक घेवन येया आनी सांगा एकामेकाक. आमची रेसिडेन्स रिट्रीट इन्नर हिलिंग रिट्रीट एप्रिलचे 28, 29, 30 सुखान आसतना येया आनी एकामेकाक सांगा. मेचे 26, 27, 28 कपल्स रिट्रीट सुखान आसतना काजारी जोडी सुखान आसतना येया. जुनाचे 23, 24, 25 विधावां खातीर विशेष मांडावळ. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू होली लँड टुरान थंय आमचेर फुल्ल जाला आनी थंय कॉल करिनाकात. कोणाक जाय जाल्यार वॉट्सॅप करून दवरा. इतलेच मुखार आसल्यार आमी तुमकां कळीत करतले हांव. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या ब्रेस्तराची विशेष आराधना आसा 6:30 तावन 9:15 वरां पर्यंत. सुखान आसतना येया आनी वर्ती सकत सोम्याची आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आयकुया आनी सोम्याची कृपा आमी अनुभव करया. Praise the Lord, hallelujah. हांव होन्नावर येता. आमचो शेजारचो 28 वर्साचो एक ल्हान शेरको, ताका केदाळी शेल तापेतीत रावता आसली आनी ताका केदाळी हॉस्पिटलाक व्हरतीत रावताली. सो आमी पिटिशन घातली आनी वर्ड ऑफ गॉड दिले. आमी डेली आमची कुटुंबाची रिपीट करतल्या. आतां ताची शेल आनी ताप सगळे गुण जाल्या आनी तो बरो जावन हेल्दी आसा. देवाक जावं अर्गां स्तुती आनी होगळा आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया. हांव पयलें अर्गां दिता धन्या देवाक. डिसेंबराच्या 29 म्हज्या दुयेचें काजार आसलें. हांवें देखून प्रकाश ब्रदरा कडेन देवाचें उतार विचारलें. ताणें म्हाका देवाचें उतार दिलें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदां नित्य रिपीट करनासलें हांव काजार बऱ्या रितीन जाल्ल्याक आमी देवाक अर्गां दिता. आनी तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी पाद्र्यापांक आनी तांच्या सगळ्या टिमांक देव बरें करूं म्हणटा. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. I'm from Singapore. I would like to give my testimony of my elder daughter. She had got a job in Abu Dhabi and her medical report was not uploaded and her pass was not given. Again, she uploaded and put the petition. I put the petition to Divine Mercy Konkani Group and they give me the word of God, Joshua 1:19, Isaiah 41:10, Jeremiah 29:11. We continuously started to pray. Within 3 days, she got a work pass. God worked so powerful and she got pass so fast. I pray for Brother Prakash and his team that God may bless them abundantly. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांवें OETक सामान बरें स्कोर फावो जावंक मागोवंक डिवायन मर्सी टिमा कडेन विनंती केली आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव रिपीट करतच आसलें. आतां तातूंत म्हाका बरे रिजल्ट फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सगळ्यांनी केल्ल्या सर उपकारां खातीर आनी आजापां खातीर हांव काळजांत देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस.